6वी ते 9वी आणि 12वीचे वर्ग 7 एप्रिलाच्यान सुरू जातले, जे एप्रिल म्हयनो सोंपमेरेन चलतले। ह्या काळात वर्ग सदा 11:30 वरां मेरेन आसतले। गर्मेच्यो सुटयो 1 मे ते 4 जून मेरेन आसतल्यो। पहिली ते 5वी आणि 11वीच्यो क्लासी जुनानूच सुरू जातल्यो, अशी माहिती गोय शिक्षण खात्यान दिल्या। RDX गो खातीर परवरीच्यान गौतम शिरोडकार। जे आम्ही काल सर्क्युलर काढला टर्म्स एंड कंडिशन ऑर्डर काढची पडली कित्याक नोटिफिकेशनान व्हेरी क्लियरली म्हणला की डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन ऑर्डर काडटलो। तो काल आम्ही ऑर्डर काढल्या, त्या ऑर्डरीन आम्ही टर्म दिल्ले आसा। त्या टर्म्सान 220 दीस दिल्ले आसा। समर वेकेशन केन्ना जातले, दिवाळी वेकेशन केन्ना, गणेश चतुर्थी सुटी केन्ना जातली आणि क्रिसमस ब्रेक केन्ना, हे सगळे दिल्ले आसा। हातून 220 दीस सारखे भरता आणि तातून आनी एक आम्ही काल कॉरिजेंडम काढला की पयलीं आनी एक सर्क्युलर इश्यू केले की एकेडमिक इयर 1 एप्रिलाच्यान स्टार्ट जातले म्हणून। सो बिकॉज ऑफ सर्टन सजेशन फ्रॉम पेरंट्स आणि स्टेक होल्डर्स ते आम्ही इन्स्टेड ऑफ 1 एप्रिल 7 एप्रिलाच्यान करता आणि 7 एप्रिलाच्यान टील द एंड ऑफ एप्रिल 11:30 मेरेनूच स्कूल आसतले। त्या खातीर पयलीं जे सर्क्युलर काडिल्ले ताका आमी कॉरिजेंडम काढला। सो मेकिंग इन्स्टेड ऑफ 1 एप्रिल 7 एप्रिल बाकीचे सगळे कंडिशन सेम आसतले। त्या सर्क्युलरान आम्ही व्हेरी क्लियरली म्हणला की एंटायर मे विल बी वेकेशन, समर वेकेशन। सो 1 मे ते 4 जून ह्या 2025 आता वेकेशन आसतले, समर वेकेशन। पहिली ते 5वी आणि 11वीच्यो क्लासी जुनानूच सुरू जातल्यो, कित्याक 11वीची ऍडमिशन्स 10वेचो रिजल्ट जातकीरूच जातले।